तुमकां सगळ्यांक वार्षिक उत्सवाचं सगळ्यांक आमंत्रण येत्या 17 तारखेर ते 23 तारीख पर्यंत हांगा मंदिरांत जे संतोशी माता मंदिर सून कुडचडे हांगा दुसरो वार्षिक उत्सव हांगा मोठ्या दबाज्यान साजरो करपाक थारिल्ले कडेन आसा। तेन्ना 7 दीस पर्यंत हांगा विविध हांगा कार्यक्रम जातले। मोठे दबाज्यान सगळे भाविक भक्तां तर्फे हांगा 7 दीस पर्यंत मोठो उत्सव आमी साजरो करपाक थारिल्ले कडेन आसा। तशेंच ह्या कार्यक्रमाक संतोशी मातेच्या सौजन्यान युवा स्वराज स्पोर्ट्स क्लब कल्चरल आनी दिंडी उत्सव, फुगडी डान्स, सोलो डान्स आनीक धालो आनीक विविध तरेचे कार्यक्रम तेणें हांगा करपाचें ठरयिल्ले कडेन आसा। आनी ह्या स्पर्धेक बरगतचे अशी प्रायजां तेणी हांगा दवरले कडेन आसा। आनी तांकां आमगेले ट्रस्टाचे वतीन आमगेले जे संतोशी माता ट्रस्टा वतीन तांकां हांगा आमी खूब सपोर्ट केले कडेन आसा हे कार्यक्रम घडोवन हाडपा खातीर। 7 दीस पर्यंत हांगा महानिवेद आसतलो, पालखेची फेरी आसतली हांगा बाजारांत सगळ्या देवळांनी, तशेंच संगम स्थान आसतलें देवळाचें, दिवजां आसतलीं आनी असो भाविकांक सामकें एक आमंत्रण की तेणी सतकलश अभियान हे ठरयिल्ले कडेन आसा। तेन्ना सगळे बायलांनी 100 जाण बायलांनी हांगा मातेक स्थान घालपाचें हांगा ठरयिल्ले कडेन आसा। तेन्ना सगळे महिलांनी सतकलश पुजा म्हणजे मातेक स्थान घालपाक हांगा तेणी येवचें। तशींच दिवजां आसात, अशे बरगत कार्यक्रम हांगा ह्या वर्सा आमी ठरयिल्ले कडेन आसा। आनी ह्या कार्यक्रमाक आमकां जास्त योगदान दिलां तें हांगचे कुडचड्याचे लाडके आमदार आनी पयली मिनिस्टर सर निलेश काब्रा आनीक विश्वास सावंत देसाय हेणी बी आमकां हांगा खुबशी हे कार्यक्रम घडोवन हाडपाक हांगा मदत केले कडेन आसा। तशेंच सर्वानंद सावंत हेय बीन हांगा सेक्रेटरी जाले कडेन ह्या प्रोग्रामाचे, तेणी बीन आमकां हांगा मोठ्या दबाज्यान हो कार्यक्रम साजरो करपाक हातभार लायले कडेन आसा। आनी तशेंच तुमी सगळे भावीक भक्तांनी आख्खे गोंयच्या लोकांनी आमी ह्या 7 दीस कार्यक्रमाक उपस्थित रावची अशी आमची कळकळीची विनंती आसा। आनी हो 7 दीस कार्यक्रम सगळे कमिटी तर्फे आमी बरगत असो साजरो करतले। तेन्ना तुमचें योगदान हें सामकें म्हत्वाचें आसा। आनी हो 7 दीस कार्यक्रम तुमी बरे भशेन हांगा येवन मातेची चरणा कडेन सेवा करची। देव देवतांची भूमी अशी कुडचडे मानली वयता। हांगा अनेक देवस्थान आसा आनीक भावीक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात हांगा देवळांनी वयता। अशेंच एक देवस्थान जें आसा जें देवस्थान आयज खंय तरी एक नांवां पावता तें आसा संतोशी माता। संतोशी माता म्हणले नंतर अनेक लोक जे आसा अनेक भावीक जे आसा ते हांगा नतमस्तक जातात। ह्या देवी कडेन अशें म्हणलें गेलें आसा की ह्या देवी कडेन जें कितें मागता तें मेळटा। आनी जो श्रद्धेन हांगा देवी कडेन आपले घराणे घालता आनी श्रद्धेन देवीक जे आपल्या मनांतलें सांगता ती तेका देवी पावता। आनी अनेक जाणांनी ह्या देवीचें खरें स्वरूपूय पयलें आसा। अशें देवीचो 17 फेब्रुवारी ते 23 फेब्रुवारी पर्यंत हो 7 दिसांचो जो कार्यक्रम आसा तो हांगा मोठ्या दबाज्यान मनयलो गेल्लो वयतलो अशें आयज समितीन सांगलें आसा। ह्या देवीच्या म्हत्वाचें एक हें आसा उदाहरण जें आसा तें आसा जे कश्टाळवान जे मनांतल्यान देवी कडेन आपलें दूख जें हें करता सांगून घेतात ते दुखाक खंय तरी देवी धांवन पावता। अशी अनेक उदाहरण जें आसा ते भावीक आपल्या हितूंतल्या मनांतल्यान सांगता। अशें देवीचो उत्सव जो आसा तो ह्या प्रांगणांत 17 फेब्रुवारीच्यान 23 हे 7 दिसांचो चलतलो। विविध सांस्कृतीक सामाजीक कार्यक्रमानुसार हो कार्यक्रम चलतलो अशेंय कमिटीन सांगलें आसा। आनीक हांगा जो महानैवेद्य आसतलो बाकीचो सगळो जो कार्यक्रम आसा तो शिस्तबद्ध रित्या जातलो। आमी अशें म्हणटा 12 म्हयने अशें देवीचे हांगा काही ना काही उत्सव हांगा तयार जाता। हांगा हे देवीक मानपी हांगा कुडचडे पुरतेच न्हू सांगे पुरतेच न्हू जाल्यार संपूर्ण गोंयचे जे भावीक आसा ते मोठ्या श्रद्धेन ह्या देवी फुडें देवीच्या चरणा कडेन येता। अशें हे देवीचो उत्सव जो आसा तो सगळ्या खातीर हांगा समर्पीत आसा अशें कमिटीन सांगलें आसा। इन गो खातीर उदय देयकर।